फोंडा म्युनिसिपालिटीचे पार्किंग स्लॉटार हांगा पळयतले की तुमी ह्यो रिक्षा गार्बेज रिक्षा 1 2 3 4 5 6 आसा हांगा आनी ह्यो सगळ्यो स्क्रॅप जाल्ल्यो आसा. 2016चे रजिस्ट्रेशन मेळटा म्हाका. दीस वेर रजिस्टर्ड इन 2016 आनी आज 2025. हे कितले फास्ट ह्यो गाडयो स्क्रॅप केल्यो ते पळयात. ह्यो बऱ्यो गाडयो अक्षरशः विदावट हांकां मात सुद्दां काकूट दिसली ना. टायर सुद्दां पळय काय बरे आसा ते. आनी ह्यो स्क्रॅप हांच्यांनी केल्या 2025. म्हाका ते 2-3 वर्सां पयलींच्यान ह्यो हांगा अशें स्क्रॅप दिसता म्हाका. ह्यो सगळ्यो हे पळयात. लॅक ऑफ मेंटेनन्स इज द रिजल्ट ऑफ दीस. टॅक्स पेयर्स मनी आमचो असो वेस्ट जाता. हे पळयात. हे फ्लावर पॉट जाल्ले आसा हांगा पळयात. तातूंत सगळीं झाडां जाल्या आनी हो आमच्या सरकाराची हे कामां पळयात. सगळ्याक ह्यो दिसता रिक्षा.